म्हापशेचो आमदार म्हणून हांव फाटलीं 6 वर्सां म्हणून आमदार जावन आसा. तेजे भाशेन म्हजे कडेन 15 वर्सांचो टर्नियर म्हजे कडेन आजुनूय तें जावंक ना. I have not completed so much time in politics. But I would like to invite him to म्हापसा. म्हाका दिसता तो म्हापशा खुबदां येता, पूण तो जर ते बारीक चवकशी केले तेणें जाल्यार तेका एक दिसपाक येतलें कितें कितें प्रोजेक्ट्स आमी केलेले आसा ते. I would like to welcome him to म्हापसा. I will take him on a tour to show him what I have done, since he feels that nothing is done. आनी तोच सांगता की आमच्या मतदारसंघाचे लोक वचोन थंय म्हापशा उडयता म्हणून. जर ते लोक येवन म्हापशा उडयता तर वेर इज हीज गार्बेज मॅनेजमेंट. हांव मुद्दम सांगूंक सोदता की 2 दीस पयलीं आमी एक वेस्ट कलेक्शन सेंटर इनॉग्रेट केलेलो आसा, फर्स्ट ऑफ इट्स कायंड इन म्हापसा सिटी. एंड हांवें वेलकम केलेलें आसा प्रत्येक मतदारसंघा भितर येवचें दिवचें म्हणून कचरो. देर इज अ फायनान्शियल इन्सेंटीव सिस्टम ऑल्सो फॉर दीस. तेणें म्हाका दिसता खरें लक्ष आपल्या मतदारसंघा भितर घालचें म्हणून, कारण कलंगूट इज इन नीड ऑफ अटेंशन. ही इज वरीड अबाउट वेदर आय एम गिविंग अटेंशन टू म्हापसा. And another 1.5 month I will be completing 6 years of my tenure. I will be releasing a small press note saying that what all I have done and how much money I have spent. Then you compare 15 years of 650 crores and you compare 6 years of how much money I will be spending. Best footpath आणि रोड केले म्हणून डेव्हलपमेंट जायना. लोकांक गरज आसा आयज उदकाचो विशय आसा. आमकां म्हापसा इज अ ग्रोईंग सिटी. And to make a village into a city is very easy. City upgrade करतो जाल्यार जायते इश्यूज येता तितून. ऑलरेडी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार आसा, जे जाग्यांनी कांयच ना तितून करपाक खूब सोंपें आसता, कित्याक देर इज नथिंग टू बी डिमॉलिश्ड.